महसूल मंत्री रोहन खंवटे हांच्या हस्तुकीं सांगेच्या उपजिल्लोधिकारी कार्यालयाच्या समारा उक्तावण जालें. ह्या वेळार थळावे आमदार प्रशांत गांवकर, वीज मंत्री निलेश काब्राल, गोंय साधन सुविधा उदरगत मंडळाचे अध्यक्ष दिपक पाउस्कार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. सांगेर उपजिल्लोधिकारी कार्यालय जाल्ल्यान थळाव्या लोकांच्यो अडचणी सुटावे जावंक आदार जातलो. ह्या कार्यालया सयत बरी सुवात मेळ्ळी जाल्यार 19 डिसेंबर मेरेन ह्या वाठारांत जमीन मेजणी कार्यालय तशेंच सगळे तरेच्यो सुविधा एकेच सुवातेर दिवपा खातीर सर्वसाधारण सेवा केंद्र चालू करून दितले अशें महसूल मंत्री रोहन खंवटे हांणी ह्या वेळार सांगलें. आतां कॉमन सर्वीस सेंटर म्हणून आमी पयलीं म्हायती घर म्हण आशिल्लें, आज आमी कॉमन सर्वीस सेंटर म्हण ओपन करतात. प्रसादान ताजोय आत्तां जागो म्हाका सांगला, इंडिकेट केला खंय आसा म्हणून. ते समज ताणें जागो दिलो कॉमन सर्वीस सेंटरातून फक्त महसूल न्हय, ट्रान्सपोर्ट, एग्रीकल्चर, शेती, विमेन एन चायल्ड म्हणजे ग्रह आधार लाडली, DSS फॉर्म्स, सगळ्यो ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो सवलती आसा एकूच जाग्यार वचून वचपाच्यो. थंयच मनीस आसतलो तुमकां कोणाक बरोवंक कळना जाल्यार बरोवन दिवपाक, जातून तुमकां एक जाग्यार सगळ्यो सवलती मेळटल्यो. म्हणजे तुमकां मामलतदाराच्या ऑफिसान वचपाची गरज ना, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटानी वचपाची गरज ना, सरकारी लोक आपले काम फाटल्यांतल्यान करतले. कॉमन सर्वीस सेंटर म्हणलें फुडें आसतले. जागो ताणें दिलो जाल्यार 19 डिसेंबर पर्यंत तें ओपन करून दिता म्हणून प्रसादा भितर. सांगे वाठारांतल्या लोकांचे प्रस्न सुटावे करूंक ह्या वाठारांत उपजिल्लोधिकारी कार्यालयाची गरज आशिल्ली. आमदार प्रसाद गांवकार हांच्या यत्नान हांगा हें कार्यालय आयज उक्तें जाता आनी लोकांनी ताचो लाव घेवचो असो उलो वीज मंत्री निलेश काब्राल हांणी मारलो. डेप्युटी कलेक्टर ऑफीस हांगा जाय आशिल्लें आनी हाका लागून प्रसाद बाब खूब काम करतालो. आनी आज जरी मनोहरभाई पर्रीकर आमच्या वांगडा ना, पूण म्हाका दिसता अल्टिमेटली डिसिजन जें आसता चीफ मिनिस्टर जाता आनी आज तें कोडून दिल्लें आसा. जेन्ना ऑफीस चालू जाता म्हणजे आमचें सरकार चलता, जावं तें चलपाक जाय ते रितीन चलना आसतले, पूण एटलिस्ट चलता म्हूण आज तें ऑफीस इनॉग्रेशन रोहन बाबान केल्लें आसा. हितू एप्रुवल घेवन दाखयल्लें आसा की मनोहर बाबा पर्रीकर हो आमचे आशिर्वाद दवरून सगळीं गोंयची कामां फुडें व्हरतलो. आमदार प्रसाद गांवकार हांणी सांगेर उपजिल्लोधिकारी कार्यालयाचें उक्तावण जाल्ल्यान खोस उक्तायली. हेर कांय सरकारी कार्यालयां ह्या वाठारांत येवचीं हे खातीर सरकारा कडेन यत्न करतलो अशेंय तांणी सांगलें. कांय जाण गोंयांतले सरकार डळमळीत जाला म्हणपाच्यो गजाली पातळयतात, मात हें सरकार घटमूट आसा आनी हाच्या मुखारूय उरतलें असो विस्वास गांवकार हांणी उक्तायलो. लँड सर्वे जे आसा ते डिपार्टमेंटान जातील बेगीन हाडपाची गरज आसा. त्याच बरोबर RTO, त्याच बरोबर TCP ही जो विशय आसा तोय आमी जातील बेगीन आमी ह्या सांगे महाला बहाल करपाचो प्रयत्न केलो. कारण ह्या डिपार्टमेंटा कडेन मॅक्झिमम जो आमचो बारीक लोकांचो हे आसा काम आसा ते डिपार्टमेंटा मार्फत उरता आनी ताका लागून जातील बेगीन आमी माननीय आमच्या मंत्र्याच्या कित्याक आयची ज्या हितून सरकार आमी तुमकां म्हणटा की सरकार खंय तरी हालता अशी लोकांची चळवळ आसा तशी कांयच हरकत ना. सरकार गडगंज आसा आनी सगळ्यांच्या मंत्रीगणाच्या आशिर्वादानी हे आमी सगळें चलोवपाक जाय. ताका लागून सांगूं सोदता की ज्यो गोश्टी आमी सांगे भितर हाडपाक जाय त्यो आमी सगळें हाडपाक प्रयत्न करतले आनी जाती तितले बेगीन लोकां पर्यंत पावतले. आयच्या खिणाक इतलें सांगूं सोदता की उदरगत जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना एक जेन्ना तुमी म्हाजे फुडें जो विश्वास दवरलो कडेन त्या विश्वासाक खंय तरी तुमी सगळ्यांक बरोबर रावचें. गोंय साधन सुविधा उदरगत मंडळाचे अध्यक्ष दिपक पाउस्कार हांणी उपजिल्लोधिकारी कार्यालय मेळिल्ल्यान सांगे वाठारांतल्या लोकांचे जमनीचे प्रस्न बेगीन सुटावे जातले अशी आस्त उक्तायली. ऑक्टोबर म्हयन्याच्या निमणे मेरेन गोंयांतल्यो मिना खणी चालू जातल्यो अशें पाउस्कार हांणी म्हळें. आमचो चडशे भाव हे मायनींग वेवसाय आशिल्ले पूण बंद जाले, चालू जातले ऑक्टोबर एंड म्हटल्यार चालू जातले. कित्याक आमचे मंत्री निलेश काब्रालाचे आनी आमचो मुख्यमंत्र्याचे प्रयत्न आसा की तेणी पत्रय बरयला सेंट्रल गव्हर्मेंटाक. पूण जमनीचो जो विशय आसा तो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन सारको मेजर आसा. आयज FRC केसी जावं 2012 ह्यो FRC केसी फायल ओपन जाल्ली पूण चालत आसा. हे फॉरेस्टर आनी ट्रायबल डिपार्टमेंट सपोर्ट करता, फॉरेस्टर सपोर्ट करना. कित्याक तेंचो एक सेंट्रलचो एक्ट आसा, त्या एक्टाक बदल करून आमकां कलेक्टरान आनी डेप्युटी कलेक्टरान ह्यो फॉरेस्ट एक्टाच्यो ज्यो केसी आसा लोकांच्यो ज्यो फायली पाविल्ल्यो आसा त्यो बेगींतल्या बेगीन सेटल करून दिवपाची हाजी गरज आसा आनी त्याच खातीर हे सांगार ऑफीस उक्तावण जाला. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार साई शुडेलकार सावड्डें.